नमस्कार, हांव राजश्री कामत. हे आसा आकाशवाणी पणजी खातीर सुशांत कुंकळयेकार हांणी बरोवन सादर केल्लें दक्षिण गोंय जिल्लो वार्तापत्र. सध्या गोंयांतले लोकसभा वेंचणुके खातीर गरम जाल्लें वातावरण थंड जाल्लें आसलें तरी आतां 23 जुनाक दक्षिण गोंयांतल्या बाणावली जिल्लो पंचायत मतदारसंघा सयत एकूण 5 पंचायतीच्या दरेकी एक प्रभागात पोटवेंचणूक जावपाची आसा. हातूंत साश्टी तालुक्यांतल्या असोळणा, राशोल आनी सुरावली हे 3 जाल्यार फोंडें तालुक्यांतल्या वळवय आनी बोरी हे 2 पंचायतींचो आस्पाव आसा. 24 जून दिसा ह्या पोटवेंचणुकांची मतमेजणी जावन निकाल जाहीर करतले. सध्या उमेदवारी अर्ज भरपाची प्रक्रिया पूर्ण जाल्या. आयज 14 जुना दिसा उमेदवारी अर्ज फाटीं घेवपाची निमणी मुजत दिल्या. बाणावली जिल्लो पंचायत पोटवेंचणुके खातीर अर्ज भरपाच्या निमण्या दिसा वट्ट 3 उमेदवारांनी अर्ज भरिल्ल्यान आतां एकूण 4 उमेदवार रिंगणात आसात. उमेदवारी अर्ज भरपाच्या निमण्या दिसा रॉयला फर्नांडीस, ग्रेफन्स फर्नांडीस आनी फ्रँक फर्नांडीस या 3 उमेदवारांनी अपक्ष उमेदवार म्हणून अर्ज भरले. ते आदी आम आदमी पक्षाच्या वतीन जोझफ पिमेंता हांणी उमेदवारी अर्ज भरिल्लो. बाणावली जिल्हा पंचायतीचे आदले वांगडी हेंझल फर्नांडीस हांकां अपात्र थारायिल्ल्यान रिते जाल्लें पद भरून काडपा खातीर ही पोटवेंचणूक जाता. हो मतदारसंघ हेर मागासवर्गीय जाती खातीर राखीव आसा. इते मजगती साश्टी तालुक्यांतल्या असोळणा, राशोल आनी सुरावली ह्या 3 पंचायतींच्या दरेकी एका प्रभागा खातीर पोटवेंचणूक जावपाची आसून ह्या पोटवेंचणुकेचें मतदानूय 23 जून दिसा जातलें. असोळणा पंचायतीच्या बायलां खातीर राखीव आशिल्ल्या प्रभाग 1 खातीर जावपी पोटवेंचणुकेत एकूण 3 उमेदवारांनी अर्ज भरल्यात. राशोलच्या अनुसूचित जमाती खातीर बायलां खातीर राखीव आशिल्ल्या प्रभाग 5त 2 उमेदवारांनी अर्ज भरला तर सुरावलीच्या बायलां खातीर राखीव आशिल्ल्या प्रभाग 2तल्यान एकूण 2 उमेदवार रिंगणात आसात. फोंडें तालुक्यांतल्या वळवय पालिकेच्या प्रभाग 2 खातीर जाल्ल्या बोरी पंचायतीच्या प्रभाग 11 खातीर पोटवेंचणूक जाता. हे दोनूय मतदारसंघ सर्वसाधारण उमेदवारां खातीर उक्ते आसून वळवय पंचायतीच्या प्रभाग 2तल्यान 4 जाल्यार बोरी पंचायतीच्या प्रभाग 11तल्यान 3 उमेदवारांनी अर्ज भरल्यात. सध्या पावस सुरू जाल्ल्यान दक्षिण गोंयांत शेताच्या कामाक सुरवात जाल्या. दक्षिण गोंयांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांनी शेतकारांनी आपली शेताची कामां सुरू केल्यात. हे शेतकारां खातीर शेतकी खात्यान वेगवेगळ्यो येवजण्यो फुडें हाडिल्ल्यो आसात. पुराय दक्षिण गोंयांत वट्ट 7 तालुके आसून तातूंतल्या 32,000 हेक्टर जमनीत भाताचे पीक लोक घेतात. दक्षिण गोंयांतलो साश्टी हो मुखेल शेतीप्रधान तालुको आसून ह्या एकाच तालुक्यांत वट्ट शेत जमनीची 47% शेत जमीन आस्पावता. 15,284 हेक्टर जमीन ह्या तालुक्यांत शेता खातीर वापरतात. साश्टी तालुक्यांतल्या बेताळबाटी ह्या वाठारांत अंदू 1.5 ते 2 लाख चौखण मीटर जमीन शेताची लागवड करपा खातीर वापरतले असो निर्धार शेतकारांनी उक्तायला. गोंय राज्याचे शेतकी संचालक संदीप फळदेसाय हांचे हजेरेंत फाटल्या सोमारा ह्या वाठारांत शेताचे लागवडीक सुरवात जाली. भातांच्या रोपांचे प्रत्यारोपण करपी बेताळबाटी हो गोंयांतलो पयलो गांव जाल्लो आसून हेर गांवांनी अशे तरेची शेती करून स्वताक स्वयंपूर्ण करचें अशें आवाहन गांवचे सरपंच मिनू फर्नांडीस हांणी केलां. अंदू वर्सा भात रोपाच्या प्रत्यारोपणांत शेतकी खात्या कडल्यान अनुदान मेळपाचें आसा. अनुसूचित जाती जमाती खातीर रोपाचेर 50%, साऱ्यांचेर 75% अनुदान मेळटलें. ते शिवाय शेत कापणी खातीर 3,000 रुपया अनुदान दितले अशी माहिती संदीप फळदेसाय हांणी दिली. साश्टींतल्या कुडतरी गांवांतूय शेताच्या कामाक सुरवात जाल्या. अंदू वर्सा व्हडा प्रमाणांत तरणाटे शेतांत देंवल्यात अशी माहिती थळाव्यांनी दिली. मडगांव शाराक दक्षिण गोंयचें मुख्यालय म्हणून वळखतात आनी ह्या शाराक दक्षिण गोंयांतली सांस्कृतीक राजधानी म्हणूनय मान आसा. मडगांवचे रवींद्र भवन हे ह्या शारांतलें मुखेल सांस्कृतीक केंद्र जावन आसा आनी आतां ह्या केंद्रांत फिल्माच्यो कार्यावळी सुरू जावपाच्यो आसात. मडगांवच्या रवींद्र भवनांत फिल्म क्लब सुरू केला आनी 29 जुनासावन ह्या क्लबा वतीन हिंदी, मराठी, इंग्लीश आनी कोंकणी ह्या भाशेंतल्या दर्जेदार चित्रपटांचें प्रदर्शन सुरू जातलें अशी माहिती रवींद्र भवनाचे अध्यक्ष राजेंद्र तालक हांणी दिली. सध्या ह्या क्लबाची वांगडी नोंदणी सुरू आसा. 1,000 रुपया शुल्क भरून वांगडी जावप्यांक वर्सभर सिनेमा पळोवपाची संद मेळटली अशें तालक हांणी सांगलां. गोंयांतल्या वेगवेगळ्या कलाकारांक आपल्यो कार्यावळी सादर करपाक मेकळीक मेळची हे खातीर मडगांवच्या रवींद्र भवनांत खुला मंच हो उपक्रम सुरू केल्लो आसून ह्या उपक्रमा अंतर्गत 14 जुनाक गोंयांतले तरणाटे सतारवादक लक्ष्मीकांत खांडेकार हांची सतारवादनाची कार्यावळ सांजवेळा 6:15 जातली. खांडेकार हे गोंयांतले नामनेचे सतारवादक. सर्गेस्त पंडीत योगीराज नायक हांचे ते शिश्य आसून तांणी वस्ताद शाहीद परवेज खान आनी शाकीर खान हांचे कडल्यान सतारीचे धडे घेतल्यात. कला अकादमीचे नामनेचे सतार प्रशिक्षक उस्ताद छोटे रहमत खान हांचे कडल्यानय तांणी कांय काळ शिक्षण घेतिल्लें. उदका स्रोताचें वाडटें प्रदूशण ही सध्या दक्षिण गोंया मुखावेली एक मुखेल समस्या जावन आसा. हे प्रदूशण कमी करपा खातीर प्रदूषण नियंत्रण मंडळान उपाययोजना हातांत घेवची अशी मागणी वाडपाक लागल्या. कांय दिसां खातीर मुरगांव तालुक्यांतल्या वेळसांव ह्या दर्यावेळेचेर व्हड्या प्रमाणांत नुस्तें मरून पडपाची घडणूक उक्ती जाल्ली.
ह्या वाठारात आशिल्ल्या एका साल्याच्या कारखान्यांतलें उदक दर्यांत पसरिल्ल्यान ही नुस्तीं मेल्लीं आसूं येता असो मुळावो अदमास आसा. कुट्टाळेचे आमदार आंतोन वाझ हांणी प्रदूषण नियंत्रण मंडळाच्या अधिकाऱ्यां सयत ह्या दर्यावेळेची पळोवणी केली. केपें तालुक्यांतल्या काकोड्या गांवांतल्या एका व्हाळांतूय अशेच तरेचें नुस्तें मरून पडपाची घडणूक उक्ताडार आयिल्ल्यान थंयच्या लोकांनी चिंता उक्तायल्या. साश्टींतली मुखेल न्हंय आशिल्ल्या साळ न्हंयेत घाणयारें उदक सोडिल्ल्यान ही न्हंय व्हड प्रमाणाचेर प्रदूशीत जाल्या. सध्या हे प्रकरण मुंबय उच्च न्यायालयात चालू आसा. हे प्रदूषण उणें करपाक फावो ते उपाय घेवचे अशी सुचोवणी मुंबय उच्च न्यायालयान केल्ली. ह्या संदर्भात गोंय प्रदूषण नियंत्रण मंडळ, गोंय सांड उदक आनी साधन सामुग्री उदरगत महामंडळ, मुळगांव नगरपालिका आनी नावेली पंचायत हांणी कितें उपाय घेतल्यात हाची म्हायती न्यायालयाक सादर करची अशी सुचोवणी आसा. आनी इतलें सुशांत कुंकळकार हांणी बरोवन धाडिल्लें दक्षिण गोंय जिल्लो वार्तापत्र सोंपलें.